ह्या वर्सा शिरगांवची जात्रा आनी म्हापशेच्या मिलाग्र सायबिणीचें फेस्त एकाच दिसाक आयलां. 24 एप्रिलाक ही फेस्त आनी जात्रा मनयतले. 13 वर्सांनी हो असो योग आयला. हरशीं हें फेस्त आनी जात्रा फाटीं फुडें येता, मात ह्या वर्सा दोनूय एकाच दिसाक आयल्या. ह्या वर्सा श्रीदेवी लयराई देवीची जात्रा आनी मिलाग्रीस सायबिणीचें फेस्त एकाच दिसाक. म्हापशेचें मिलाग्र सायबिणीचें फेस्त आनी शिरगांवच्या श्रीदेवी लयराईची जात्रा एकाच दिसाक मनयतले. 24 एप्रील ह्या दिसा फेस्त आनी जात्रा एकाच दिसाक मनोवप जातली. ह्या फावट 13 वर्सांनी हो असो योग आयिल्लो आसा. श्रीदेवी लयराई आनी मिलाग्रीस सायबीण ह्यो दोगी सख्यो भयणी. फेस्ता दिसा मिलाग्रीस सायबिणीक शिरगांवच्यान लयराई देवीच्या देवस्थानांतल्यान तेल धाडटा, जाल्यार म्हापशेच्यान शिरगांवच्या जात्रे दिसा सेंट जेरोम इगर्जेंतल्यान मोगरेचीं फुलां शिरगांवां लयराई देवीक भेट म्हूण धाडटात. ही परंपरा पुर्तुगेज काळांतल्यान गोंयांत चालू आसा. दर वर्साक इस्टर जातकर तिसऱ्या सोमाराक मिलाग्रीस सायबिणीचें फेस्त मनयतात. हें फेस्त आनी जात्रा एकाच काळांत हरशीं फाटीं फुडें जाता, मात ह्या फावट दोनूय एकाच दिसाक आयला. असो योग चुकून माकून येता आनी ह्या वर्साक हो योग 13 वर्सांनी आयला. 2010 वर्सा 19 एप्रिलाक एकाच दिसाक फेस्त आनी जात्रा मनयल्ली. 1970च्या दसका उपरांत 2010 म्हळ्यार 40 वर्सां उपरांत फेस्त आनी जात्रा एकाच दिसाक मनयल्ली. त्या उपरांत 13 वर्सांनी हो योग परत ह्या वर्सा सोमारा 24 एप्रिलाक आयला. शिरगांवच्या जात्रेक फांतोडेर जावपी होमखणाक व्हड म्हत्व आसा. होमखण आनी धोंड भक्तगणां खातीर गोंयांत तशेंच गोंया भायर ह्या जात्रेक व्हड म्हत्व आसा. मिलाग्रीस सायबिणीच्या फेस्ता निमतान शुक्रारच्यान 14 एप्रिलाक सांजे 6 वरां पासून फेस्ताच्या नोवेनांक सुरवात जातली. 15 ते 22 एप्रील मजगती सकाळीं 7, 8, सांजे 6 वरांचेर नोवेनां जातलीं, जाल्यार आयतारा 16 आनी 23 एप्रिलाक सकाळीं 6:30, 7:45 आनी 9 तशेंच सांजे 6 वरांचेर नोवेनां जातलीं. फेस्ताच्या दिसाक सकाळीं 9:30 वरांचेर फेस्ताचें मीस जातलें. तशेंच सकाळीं 5:30, 6:45, 8 आनी 11 वरांचेर उपरांत सांजे 4, 5:15 मीस जातलें. शिरगांवच्या जात्रे उपरांत 5 दीस कोवलां जातात. गोंयभरच्यान हजारांनी भावीक जात्रेक तशेंच कोवलांक शिरगांवां येतात. RDX Goa bureau report.